नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टानो, आज आमी करया दोणे। दोणे ही एक पारंपारीक रेसिपी। हे दोणे करपाक खूब कमी साहित्य लागता आनी ही एक क्विक इजी तशेंच हेल्दी रेसिपी। हे सांजचे च्यावे वांगडा खावपाक एक हेल्दी स्नॅक्स अशें खावूं शकतात। हांगा दोण्यान भरपाक फिलींग तयार करून घेता। हांवें हांगा 1 वाटी नाल्लाची सोय घेतल्या, हाफ वाटी किसल्लें गोड घेतलां। हेचे आतां चून तयार करून घेवपाचें। सोय आनी गोड चाळून घेवपाचें। हांवें हांगा इंडक्शनाचो यूज केला। तुमी गॅसीचेर करतात जाल्यार गॅसीचो फ्लेम मातसो मिडियम दवरून हें चून तयार करून घेवपाचें। हें चून चड वेळ शिजोवप ना। गोड मेल्ट जालें म्हणटकीच रोखडोच गॅस बंद करपाचो। आतां हांव तेतून घालतां 1 टीस्पून वेलचीचो पावडर आनी हें चून सगळें मिक्स करून घेता। हें चून थंड जाता तो पर्यंत आमी बाकीची तयारी करून घेवया। हांवें हांगा 1.5 कप उकडे तांदूळ घेतल्यात। हे तांदूळ हांवें 8 वरां भिजपाक दवरले। आतां हें थोडेंशें उदक घालून दाट वांटून घेवपाचें। अशें हें दाट वांटून घेवपाचें। चड पातळ करप ना, पातळ जाल्यार दोण्यान भरपाक मातशें डिफिकल्ट जाता। तांदळाची पेस्ट हांवें वाटेन काडून घेतल्या। आतां तेतून चवीनुसार मीठ घालपाचें। मीठ मिक्स करून घेता। तुमी हांगा व्हायट रायस सुद्दां यूज करूं जाता, पूण उकडे तांदळाचे दोणे खूब रुचीक लागतात। आतां हें मिक्स जाल्लें आसा। आतां आमी दोणे करपाक घेवया। दोणे करपाक पणसाची पानां जाय पडटात। हांवें हांगा पणसाची पानां घेतल्यात। ही निवळ धुवून हांवें पुसून घेतल्यात। पानाचो असो दोणो तयार करून घेवपाचो। दोणो शिवपाक हरशीं व्हीर यूज करतात, पूण हांवें हांगा टूथपीक यूज केला। आतां तेतून पीठ वांटून घेतलां। तें अशें सायडींतल्यान लावून घेवपाचें दोण्याक। पातळ अशें लावून घेवपाचें, चडी दाट लावून घेवप ना, मागीर तें खावपाक बरें लागता, नाल्यार सगळें पीठ पीठूच लागता। आतां तेतून हांवें तयार केल्लें चून घालता आनी अशें वयल्यान धांपून घेवपाचें। अशे तरेन सगळे दोणे भरून घेवपाचे। ते सगळे दोणे भरून घेतल्यात। आतां हे उकडून घेवपाचे। हांगा स्टिमरान हांवें उदक घातलां। आतां हांव तेजेर प्लेट दवरतां आनी अशे सगळे दोणे मांडून घालपाचे। तुमी जाय जाल्यार हे इडली कुकरान सुद्दां उकडपाक जातात, नाल्यार नॉर्मल कुकरान सुद्दां उकडपाक जाता। एक प्लेट घालपाची आनी तेजेर हे अशें मांडून घेवपाचें। हांवें आतां हे दोणे सगळे मांडून घातल्यात प्लेटीचेर। आतां हे उकडपाक दवरपाचे। हे दोणे 15 ते 20 मिनटान उकडून रेडी जातले। हे दोणे थंड जातकीरच ओपन करपाचे। गरम आसतना तेचे पान मातशें सुटपाक त्रास जाता। आतां हांगा मातशे थंड जाल्ले आसा दोणे आनी आतां हांव तुमकां हे ओपन करून दाखयता आनी तुमी पळोवंक शकतात काय बरे हे दोणे तयार जाल्ले आसात। हे तुमी नक्की ट्राय करून पळयात। रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात। तुमचो असोच मोग आसूं।